जेजू जेवणाक गेल्ले कडेन आनी एक उज्या बरीत शिकोवन सुवार्ता आमकां वाडटा. जेवणाक कोणाक आपोवंक जाय आनी कोणाक आपोवंक नाय म्हणल्या विशयांतली शिकोवण ती. जेजूची बऱ्या फाल्याच्या जेवणाक आपयतना कोणायकी वळखीच्यांक, कुटुंबाच्यांक वा रण फारीक करूंक तांकतेल्यांक आपय नाका, बगर रण फारीक करूंक तांक नासलेल्यांक आपय. ही सलाह वा हें सुचन बारीस कठीणायेचें तरी हातून जाक्केवाचेर दिश्ट घाल्ल्या जेजूची दिश्ट मात्र ह्या रण फारीक करूंक तांक नासलेल्या दुर्बळ्यां, पांगळ्यां, तोंट्यां आनी कुरड्यांचेरच आसा तें स्पश्ट जाता. ताच्यागीत चड करून जेजूची हीं उतरां ताच्या मिसांवाच्या ध्येयाकच बोट करतात. जेजूच्या सुचनांत देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदी नासल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दनसतेल्यांक सवकासाय बसावंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वरच पाचारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला म्हणली जेजूच्याच मिसांव ध्येयाचीं उतरां कार्यागत करचे दिशेन हांगासर शिकोवन दिसून येता. जेजूची दिश्ट खंय आसा आनी जेजू कोणाक पळयता म्हणलें आमची दिश्टी थंयच व्हरूंक आनी तेंच आमी पळोवंक सुचयता. नितीवंतांच्या जिवनपणा वेळी तुवें दिल्लें तुका फाटीं मेळटलें म्हणल्या उतरांनी रण फारीक करूंक जायनासल्यांक केल्ल्या बरेपणाचें रण देवूच फारीक करतलो म्हणली बसावणी आसा. देव दिताना दराळ मापान दिता थंय आमी जाणाव.